काल स्पेशली सीएमाक काळींग व्हरून दिल्ली जी पर्राची फामाद अशी काळंगां. Yeah, आमचं प पर्रा गांव is very famous for watermelon. So the every year, कालूच न्हू, एवरी इयर पर्रीकरच्या टायमार साकून आमी शेत लायलां. शेत आहा आमचे कडेन, गायी आहा आनी धाकटे बेबी आहा गायीचे. एंड you know, तुमी मायकलाच्या हेजेर पळयता आसतले. हय, सोशल मिडिया. सोशल मिडियाचेर की he goes more often in the field than me. आमी थंयसर एक कापल दवरलेलें आहा आनी एवरी इयर आमचे पोर्राचे half Parra is famous for its watermelon. आनी हांव जेन्ना सरपंच आहलें, that time we revived it. आनी आमचे पयले फ्रूट आमच्या ऑनरेबल सी एमाक एवरी इयर दितात आमी, कालूच म्हणून. इवन काल जेनिफर मोन्सेराताचो ताचो वाडदीस. Birthday, so what better gift than a healthy fruit? पूण कांय रोवपाक जागे उरल्या? आमच्या पोर्रा जाल्यार खूब उरल्या.